सगळ्यात पहिले म्हणजे हंगा बंद चिराखणी माझे फ्रेंड सच्चिदानंद नाईक म्हणून हेल्पान हांव पहिल्यान पहिले हांगा गणपतीचे कार्विंग केले गणपतीचे कार्विंग केले उपरांत दिपाजी राणेचे कार्विंग केले टोटल चिऱ्याचे खणींत हे चार कार्विंग केले त्याच्या भायर हांव वेगवेगळ्या टॅल्क सिस्ट म्हणून जातीचे फातर असतात जे सॉफ्ट असतात फातर अशा फातरांचेर घराकडे हांवें 70-80 बारीक साधारण 1 इंचाच्या फातराचेर कार्विंग स्टार्ट केले ते 5 फूट पर्यंत असे रुंदीचे असे कार्विंग केलेले असतात खंयचोय कलाकार आसूं आपली कला ही वेगळ्या तरेन समाजा मुखार हाडून आपलें वेगळें नांव समाजांत करपाचो सदांच तो प्रयत्नान आसता अशाच तरेचो एक कलाकार म्हटल्यार 70 तालुक्यांतल्या पिसुल्ले होंडा गांवचो ताचें नांव सूर्यकांत गांवकर ताणें आपली कला ना रंगान रंगयली ना कागदाचेर रंगयली ना ब्लॅकबोर्डाचेर रंगयली ना की ताणें कॅनवासाचेर रंगयली ताणें आपली कला चक्क एका पडंग पडिल्ल्या चिऱ्याच्या खणीक रेखाटली आनी आपलें वेगळे तरेचें नांव ह्या पुराय गोंयभर ताणें केलें हाडप आनी ताका साफ करप आनी ऑर्निश काडप अशें हांवें स्टार्ट केलें हळूहळू मागीर म्हाका पडलेलीं लांकडां मेळटा तांकां एक कसलो सेप दिवप हरणाचो सेप दिवप अशें कितें कितें बारीक बारीक गोश्टी करपाक लागल्यो ते घरांतल्यांकूय आवडूंक लागल्यो कोण येताले तांकां आवडपाक लागलो पूण सादारण 98 जेन्ना हांव प्रदर्शन लावपाक स्टार्ट केलें तेन्ना ते येयल्ले लोक बरे आसा तुजे बरें कितें कितें करता अशें तेंच्यांनी जेन्ना म्हाका प्रोत्साहन दिवपाक लागलें तेन्ना म्हाज्यातले आर्ट आसा ते डॅवलप जायत गेले आनी अशें लांकडाचेरूय कार्विंग करूंक शिकलो आनी हळूहळू हांव फातराचेरूय कार्विंग करूंक 2004 शिकलो पूण हांव खंयचेंच काम मशिनान अशें करूं ना सगळें हाती जे टूल्स यूज करुनूच केल्लेले आसा मावशी ह्या गांवान दसऱ्याच्या उत्सवाच्या निमित्तान सरस्वती पुजनांतले म्हाजे हे 80 पीस प्रदर्शनाक लायलेले आनी त्या टायमार राजेंद्र केरकर हे सर थंय तेंची फूल टीम पावली थंय आनी तेंच्यांनी म्हाज्या बद्दल सगळी म्हायती घेतली मागीर आमचे रिपोर्टर उदय सावंत तेंच्यांनी म्हाज्या बद्दल म्हायती घेतली आनी पयलें आर्टिकल म्हाजे त्या निमतान पेपरांत पब्लीश जालें म्हाजे हांव 2 ऑक्टोबर काम स्टार्ट केल्लेलें फ्री टायम आसा त्या टायमारूच काम करतालो हांव ऑलरेडी के प्रायवेट कंपनीन काम करता फावल्या टायमान काम केल्या कारणान म्हाका खूब टायम लागलो ना जाल्यार हे म्हाजे 1 महिन्यान कार्विंग कंप्लीट जावंक शकता आसलें तशें हांवें पद्दतीन काम केलें तें 2.5 महिन्या भितर म्हाजें हें सगळें कार्विंग केलें हांवें 26 जानेवारी 2016 ह्या दिसा ओपनिंग सगळेंच अशें पळोवनच शिकप आसता कोणी कोणाच्या हातीक धरून शिकयना जर मनीस जर जिद्द धरीत आनी त्या पद्दतीन जर काम करीत जाल्यार खंयचेंच काम अशक्य अशें ना अशें म्हाका दिसून येयलें आज आमी कितलेशेच जरी शिकले जो पर्यंत आमचे कडेन एखादी कला आनी कौशल्य ना तो पर्यंत ते आमच्या शिक्षणाक अजिबात वालोर ना देखून आज दर एका तरणाट्यान आपल्या शिक्षणा बरोबरच आपल्या कडेन आशिल्ल्या एका कलेक वाव दिवपाची गरज आसा त्याच बरोबर गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती खात्यान सूर्यकांत गांवकर सारक्या कलाकारांक आर्थीक मदत दिवपाची गरज आसा सूर्यकांत गांवकराक मदत दिवपा खातीर तुमी स्क्रीनीर दिल्ल्या आर्ट अँड कल्चर गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती खात्याक फोन करूंक शकता पळयत रावात इंडिया अनहर्ड आनी गोंयांतल्यान हांव देविदास गांवकर